नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ बापटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. समाजाच्या उभारणीत अभियंत्यांचें खूप व्हड योगदान आसा. देशा भितर शिप बिल्डिंग हो मुखेल उद्देग आसा. गोंय हें भारत देशांतलें सगळ्यांत ल्हान राज्य आसून लेगीत पुराय देशांत जहाज बांदणीत सगळ्यांत मुखार गोंय आसा आनी गोंया खातीर ही एक अभिमानाची गजाल जावन आसा. अभियंतो हो समाजाचो एक म्हत्वाचो घटक आनी समाजान तांच्या योगदानाची दखल घेवपाची गरज आसा अशें मत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. काल सांखळे रवींद्र भवनात आयोजीत केल्ल्या इंजिनियर्स मेळाव्यात मुखेल सोयरे म्हणून ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या सांगातान रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकार, विंगड संचालनालयाचे संचालक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. राज्यांत जे प्रकल्प उबे जातात त्या प्रकल्प उबारणीत अभियंतो म्हत्वाचो घटक आसा. राज्याच्या सर्वांगीण उदरगतीत अभियंत्यांचें खूप व्हड योगदान आसा अशें तांणी सांगलें. आयआयटीन देशाचे उदरगतीत म्हत्वाचें योगदान दिलां आनी अभियंते हे आधुनीक भारताचे शिल्पकार आसात अशें प्राध्यापक अजय कुमार सूद हांणी म्हळां. इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजीच्या गोंय फांट्यान काल फोंडेंच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत आपलो 7वो दिक्षांत सुवाळो आयोजीत केल्लो. ह्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हणून भारत सरकारचे प्रधान वैज्ञानीक सल्लागार प्राध्यापक अजय कुमार सूद, पर्सिस्टंट सिस्टमचे वेवस्थापकीय संचालक आनंद देशपांडे खासा आमंत्रीत म्हणून हाजीर आशिल्ले. फुडें उलयतना डॉ सूद हांणी सांगलें, भारत देश तंत्रगिन्यान आनी उर्जा मळार विकास आनी उदरगत करीत आसा. आयआयटी गोंयचो प्रभाव ह्या विकासांत म्हत्वाचो थारतलो. देशा मुखार उर्जा सुरक्षा एक मुखेल आव्हान आसा. देशांत कृत्रीम बुद्धिमत्तेचो व्हड प्रमाणांत विकास जायत आसा आनी येता त्या काळात भारत एक उत्पादन केंद्रीत राष्ट्र जातलें. गोंय सरकारान आयआयटी कॅम्पसा खातीर वेगळी सुवात दिवपाचें घोशीत केल्ल्यान तांणी खोस उक्तायली. खासा निमंत्रीत आनंद देशपांडे हांणी आपल्या उलोवपांत तंत्रगिन्यान नेटान वाडटा आनी नोकऱ्यांची संकल्पना बदलता अशें म्हळें. आतां नोकरी मेळोवपाचे परस नोकऱ्यो निर्माण करपी जावप हाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. स्टार्टअपांतल्यान नोकरी घेवचे परस नोकरी दिवपी जावचे अशें आवाहन तांणी आयआयटी अभियंत्यांक ह्या वेळार केलें. ताळगांवच्यो आमदार आनी आदल्यो मंत्री जेनिफर मोन्सेरात दुयेंसाक लागून काल संवसाराक अंतरल्यो. तांचे फाटल्यान येणावळ खात्याचे मंत्री बाबूश मोन्सेरात, पूत पणजेचे महापौर रोहित मोन्सेरात असो परिवार आसा. तांच्या मरणाचेर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव, हेर मंत्री, आमदार तशेंच मानेस्तांनी दूख उक्तायलां. तांचे कुडीचेर आयज सांजे 4:30 वरांचेर सांतिनेज मसणभूंयत निमणे संस्कार जातले. जेनिफर मोन्सेरात ह्यो 2012, 2017 आनी 2022 अशे सेगीत 3 खेपे ताळगांव मतदारसंघांतल्यान वेंचून आयिल्ल्यो. डॉ प्रमोद सावंत हांचे फुडारपणा खालच्या भाजप सरकारांत कांय तेंप त्यो मंत्री लेगीत आशिल्ल्यो. पयलीं त्यो काँग्रेस पक्षांत आशिल्ल्यो, उपरांत तांणी भाजपांत प्रवेश केलो. फाटल्यो कांय म्हयने कांक्र दुयेंसाक लागून भौशीक वाठारांत तांचो चड वावर नाशिल्लो. ताळगांव तशेंच गोंयच्या जनतेची तांणी समर्पीत भावनेन सेवा केली. तांचें योगदान कायम यादींत उरतलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. तांच्या मरणाक लागून गोंय सरकारान 19 आनी 20 जुलयाक 2 दिसांचो शासकीय दुखवटो जाहीर केला. उदेंत्या कलाकारांक माची दिवपाचें म्हत्वाचें काम श्री विजयदुर्गा सांस्कृतीक मंडळा सारक्यो संस्था करतात अशें पंडीत राजेंद्र कुलकर्णी हांणी सांगलें. ते काल केरी फोंड्या स्वरवर्षाव 2026 ह्या 10व्या शास्त्रीय संगीत संमेलनाचें उक्तावण करतकच उलयताले. माची ना म्हणटकच नांव मेळना आनी नांव मेळना म्हणटकच माची ना अशा एका विचित्र परिस्थितींत आयचे कलाकार सांपडल्यात. तातूंतल्यान तांकां भायर काडपाचें जाल्यार अशा तरेच्या संस्थांनी मुखार येवपाक जाय अशें तांणी सांगलें. तांच्या हस्तुकीं ह्या संमेलनाचें काल उक्तावण जालें. ह्या वेळार माचयेर अध्यक्ष आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. उक्तावणा उपरांत गार्गी सिद्धय हांचें गायन, सुमंगल टेंगसे हांचें एकल तबलावादन आनी संकेत सप्रे हांचें गायन जालें. दुसऱ्या आनी निमणे सत्रांत निमेश नायक आनी विष्णू नायक हांच्या शिश्यांची पखवाज आनी तबलावादन जुगलबंदी. त्या उपरांत विणा मोपकर देसाय हांचें गायन आनी निमण्या सत्रांत सुरमणी पंडीत राजेंद्र कुलकर्णी हांचें बासरी वादन जालें. हवामान. फुडले 2 दीस राज्यांत कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय गोंय वेधशाळेन उक्तायला. मजगतीं अरब दर्याक लागीं आशिल्ल्या दर्यादेग वाठारांनी 45 ते 55 किलोमीटर नेटान वारे व्हांवतले. देखून ह्या काळात नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत वचचें न्हय अशी शिटकावणी खात्यान दिला.
फिफा संवसारीक वस्तादपण 2026 सर्तीच्या रोमांचक फायनलीत काल स्पेन पंगडान अर्जेंटिनाक हारोवन दुसरे खेपे हे सर्तीचे वस्तादपण मेळयलें. 90 मिनटांच्या खेळा उपरांतूय दोनूय पंगडां मदलो खेळ 0-0 असो बादाबाद आशिल्लो. ते उपरांत अतिरिक्त वेळेत हो खेळ जालो. 93व्या मिनटाक रेड कार्डाक लागून फर्नांडीसाक भायर वचचें पडलें. हे खातीर अर्जेंटिनाक 10 खेळगड्यांसयत अतिरिक्त वेळेत खेळचें पडलें. फेरान टोरेसान अतिरिक्त वेळेत स्पेना खातीर एकोडो गोल केलो. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.